नीस बाजा करते माझं आज आसा आमी वाडये कांदोळे जो बीच रोड गेला कांदोळे जस्ट ऑपोजीट टू कृष्णा रोड हांगा कितें जाल्लें आहा की हांगा जे आमचे लिंगोड आहा बीच वेजिटेशन आहा ते सगळे डिस्ट्रॉय केल्ले आहा आनी जे सँडून आहा ते सुद्दां सगळे डिस्ट्रॉय केल्ले आहा. हे एनवायरमेंटाचेर हेजेर कांयच हें ना, सगळे एनवायरमेंट आयज काल ही सगळे काबार करीत आहा आनी हेजेर पंच मेंबर जो हांगाचो स्थानीक पंच मेंबराची कांयच नजर ना. हे जे भायले लोक येतात डेली बिल्डर्स तिंकां हो दर्यो जाय ओपन स्पेस, तिंकां बीच व्यू जाय, ते कांयच पळयना हांचो एनवायरमेंट प्रोटेक्ट कसो करपाचो तो. ते हांगा येवन आपली दादागिरी करता आनी सगळो लिंगोड आहा जी सगळे सँडून्स आसा सगळे काबार केल्ले आहा. ही आमची फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स आहा. फाल्यां समज कितें सुनामी जाली कितें बुट्टी येयली जाल्यार फर्स्ट हो गांव सांबाळटा ही जी आमचे लिंगोड आनी जे आमचे सँडून्स आहा ते जे व्हडले व्हडले कळशे आहा ते आतां सगळे बिचावयले इल्लेले काबार जायत आहा. आमी मागता गोंयकारां कडेन हेजेर पळयात, तुमी विचार करात, ही पंचायत कशी चलता ती. फुडले आमचे बाब अनिल उलयतलो. म्हणून तुमकां आयज आमी घेवन येयल्ले आसा आमचे वाडयेर जो आहा वॉर्ड नंबर 10 वाडी. तुमी पळोवंक शकता की आमी आत्तां व्हिडिओन दाखयला की हांगा कसो लिंगूड डिस्ट्रॉय केल्लो आसा पळय तो. आनी ही डेल्ली बिल्डर लॉबी जी आसा ती घातक आसा पळय ती. सो हो आमदार आनी कांदोळेची पंचायत जी आहा ती फुली बॅकअप करता डेल्ली बिल्डर लॉबीक लागून. आनी ते पळोवंक शकता की बाबा कशें डिस्ट्रक्शन केल्लें आहा पळय. अशें जर डिस्ट्रक्शन चालू उरलें न्हू आख्खी कोस्टलायन आमची काबार जातली. आमचे गांव हांगासर आसा, आमचे गांव पसून हांगा डिस्ट्रॉय जातले. फाल्यां जर सुनामी येयली काय कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो. हे सगळ्या हेलिकॉप्टराचो प्लेनाक घेवन बसून हांगा दुबय पळयतले, पूण आमचो गांवचो लोक आहा तो सफर जातलो. सो गोंयकारांक मागता तुमी चिंता, हे पळय अनप्लॅन डेव्हलपमेंट आहा न्हू हो काबार करपाक आसा गोंयकारांचो. आनी हे सगळे बिल्डर लॉबीक मेळोन आहा आनी फुली बॅकअप करता बिल्डर लॉबीक. सो तुमी पळोवंक शकता हांगासर कशें डिस्टन्स जाल्लें आहा. थँक्यू. हे ज्यो आमच्या वॉर्डान चल्ला कित्याक हे आमचे पंच मेंबर पळयनात, तेंच्यांनी हे लक्ष घालचें. कित्याक सांगू, हे आमच्या गोंयकारां खातीर आसा, हें आमकां राखूंक जाय. हे अशें जर डिस्ट्रक्शन जावन गेलें जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमी रावपाचें कशें. कित्याक सांगू, हे भायले येतले हांगा तांकां जाय तशें बांदतले, ते व्यू घेतले, बीच व्यू घेतले, पण आमकां जर तेंक फायद्याक करूंक येयला आमी हें नुकसान गोंयकारांक. हें कित्याक सांगू, फाल्यां सकाळीं सुनामी येयली कितें हें उदक वयतना आमकां पयलीं घेवन वयतले. सो हे हितून लक्ष घालूंक जाय की अशें डिस्ट्रक्शन जावंक जायना ह्यान फुडें. पळया बाबा गोंयकारांनी, हांव आतां कांदोळे आहा आनी हो म्हजो गांव, म्हजो वाडो. जायते फावटी हांव हे कंप्लेन करतालो हो लिंगोड कापता म्हणून. हो लिंगोड कोणी लायलोलो पुरवठान. कित्याक लायलोलो, दर्यावयर येवं नाका म्हणून लिंगोड सेफ करतालो. आनी सरपंचाक आनी वॉर्ड मेंबराक हांवें सांगलें तेन्ना हे तुमी हेजेर नदर मारना, हेजे एक वॉर्ड मेंबर पासून नदर मारना. आतां कितें जालां, हे दिल्लीवाले येता हांगा आनी जाय तशें बांदता, हांकां यूज जावं दर्याचो. हांकां खबर ना हें कितें तें. एक तर व्हडले तर वसाड येवन हांगा तर दर्या काबार जाता, आमी काबार न्हू. अशें जावंक जायना. हे सरपंच आनी वॉर्ड मेंबरान हेचेर नदर धरूंक जाय. बाबा हें जावंक जायना म्हणून हे लिंगोड कापपाचें हें बंद करूंक जाय. हे दिल्लीवाले फाल्यां येतले पळयतले आनी आमकां त्रास जातले हांगा. जाणां हे चिंतात तुमी गोंयकारांनी. आनी हे पळयात तुमी हें कितें जालां तें हांगा. कोणाकूच रायट ना हो लिंगोड कापपाक, गव्हर्मेंटाक पसून रायट ना. जाणां हे पुरवठन लायलेले आमकां, हे आमच्या बाप आमकां फुडें आमची पिढी पळोवपाक जाय म्हणून. हे आतां ना. हे दिल्लीवाले येता आनी हांगा काबार करता. हे पळयात तुमी. चला आयज आमी हा कांदोळे आनी वाडयेर आयज 3 वर्सां जाता सेम जाग्यार हांवें व्हिडिओ काडलेलो. ह्याच कारणाक लागून हांवें व्हिडिओ काडलेलो, पूण ते खंय तरी स्टॉप जाला ना. आहा तशें चलता. आनी हो नीस पळया ट्युरिजमाचो खंय आहा पळय तो, आनी हे लिंगोड घातले ते खंय पळया, हो ट्युरिजमाचो नीस. तेका सारको पळया.
आणि हांगा हो पावले. नीज आणि आयज पावल्या खंय ते पळय दोडेर पावले. हे जे लिंगोड म्हणटा पळय ते एक प्रोटेक्शन हे गांवांक हो गांव सारबार करपाक. फाल्यां सुकती आहा बत्ती आहा, फाल्यां उदक वयर तर सरलें जाल्यार बुडटले कोण आमी गोंयकार हे दिल्लीकार घरा धांवतले, हे आपल्या गांवांक धांवतले. आनी हें दिवपाक हांव कितें म्हणटा, पंचायत खंय न्हिल्ल्या बाबा, हे काम कोणाचें? हे आख्खो जी वाड्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा पळय ती 5 मेंबराची. आज 5 मेंबर हुंय आहा, आमदार हुंय आहा, म्हणटकूच भायल्या लोकांनी येवन जाय ते पांयचें भाट कशें जाय तें कातोरपाचें. हे कित्याक लायलेलें? हेका रिजन आहा. हे जे पळय लिंगोड लायलेले तेका रिजन आहा. हे जाणटे पिशेन आसले, आयज दुडू दिसती पडटा आमकां आनी जाय तें आमी कर म्हणटा. तर लोकांक हांव शिडकायता, योत हांगासर आनी नजर मारा. आयज हें घडलां तें फाल्यां आनी दुसरे शिनीक घडटलें. कित्या खातीर आमी बोब मारता? आतां आमी कितलीं वर्सां जालीं ह्या गांवांक लागून बोब मारता. लोकांनी हें चिंतूंक जाय की हे भुरगे हे गांव सारवार करपाक भायर सरलेले आहा. ही जितली आमी फकाणां घेतली तितली आमकां म्हारग पडल्या आनी हेच्या फुडें आमकां म्हारग पडटली. कित्या खातीर आयज भायल्या लोकांक वालोर आहा पूण गोंयकाराक वालोर ना. आनी जें कितें आमी सांगता पळय तें घडटा आनी हेच्या फुडेंय घडटलें. सगळ्या लोकांक हांव मागता, हे जितले हे जाणट्यांनी पळय पुर्वजांनी आमकां हे पळय राखोन दवरलेलें आहा तें राखात. कित्याक ना जाल्यार हे भाड्याक लावन सोडटले आनी सामान्य लोक काबार जातलो. सगळ्यांक देव बरें करूं. नजर मारा. कितें नाकारलें हें कापा. हांव सुशांत लोटलेकार. हांव कांदोळे हांगा वाडयेर सावन तुमकां हें करता, दाखयता जें पळय हांगा कितें घडटा पळय तें. गेलीं 3 वर्सां जालीं आमी ह्या लिंगडाक लागून आमी झगडटा आमचो सँड ड्यूज आमी प्रोटेक्ट करपाक. आमी एवरी ग्रामसभेक आमी हें प्रोटेक्शन घालता हांगा. आनी सरपंच आमकां कितें सांगता सांग पळया, वॉर्ड मेंबराक सांगता मातशें वच आनी पळया कितें जालां पळय तें. कांय जायना. कळ्ळें न्ही? वॉर्ड मेंबर हांगा येता काय ना तें आमकां खबर ना, कांय ना. ट्युरिजमाचो नीस थंय आहा फुडें, तेणें मारला न्ही सोबे हांगा. तेच्या भायर पळय हो आख्खो सगळो लिंगोड कातरिलो आहा. आख्खो लिंगोड कातरता, हाजेर कोणाकूच ना. जी आमची पंचायत आहा, पंचायतीक आमच्या गांवांत हरशीं प्रोग्राम करपाक भोंवपाक टायम आहा, पूण हांगा येवन हें पळोवपाक टायम ना. हें काबार जाता पळय तें पळोवपाक टायम ना. हें आख्खें सगळें काबार केल्लें आहा. आमी सांगून थकले. आमी आतां मोदी व्हिडिओ काडपाचें सोडिल्लें. कित्याक आसूं आमचीच पंचायत, आमी सपोर्ट करुया तांकां आनी पंचायती बरोबर आमी काम करुया म्हणून. पूण पंचायत रेडी ना आमच्या बरोबर काम करपाक. हें सगळें डिस्ट्रॅक्शन अहेंच चालू आहा आनी हें अहेंच चालू उरतलें दिसता म्हाका. कळ्ळें न्ही? हाजेर लोकांनी नदर मारची आनी पळोवचें. देव बरें करूं. लोकांनी येवन पळोवचें सगळें कितें जालां तें. चला सगळें दिसका लिंगूड कातरला. घे तूं घेवन काड. घेवन काड. फुडें मातसो. पळय सारकें पळया. फुडलें दाखय. भायले येतले आनी हांगा लिंगड घातलेले आनी आमचो गांव काबार करतले. पळया रे गांवचे तरी येवन पळय म्हणून. फुडलें घे रे. तें घेवंक मेळटा. कितें घेवं बोर्ड येते.